सोबत देव आमचो बाप तूं मोची भूंय जेजू आमचो बाप आनी आमी हे जेजू वस्तुकीन आमी सगळीं हे देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक जेजू वस्तुकीन ताच्या नांवार प्रार्थिता तेन्ना आमी एक जेजू वस्तुकीन देव आमचो बाप तूं मोचो बाप देव आमचो बाप तूं मोची भूंय जेजू आमचो बाप आनी आमी हे जेजू वस्तुकीन आमी सगळीं हे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भावा भयणांनो, ह्या नोवेनाचो विशय जावन आसा राजकारणा सोवे आमचो हुस्को आनी जबाबदारी दाखोवंक जेजू गोवाय दिवया. जायते फावटी राजकारणा विशीं आमी मिसळ जायना. सरकार आपआपले कायदे लोकांचेर घालतात. आमी ताचे निशेध मारून फुडें सरोना. तें सरकाराचें काम, तातूंत आमकां कांयच पडूंक वचूंक ना अशें आमचें मन जाता. पूण फावो त्या वेळार आमी आमची जबाबदारी दाखोवची गरज. पयले सुवातेर बरे आमदार वेंचून काडून तांकां तांच्या बऱ्या वावरान सांगात दिवन आनी ते चुकता तेन्ना फावो ती भासाभास करून आमचे प्रश्न सुटावे करूंक आमी आमचो हुस्को दाखोवंक गरज. सांत जुआंव बावतिस्ता भशेन जेजू गोवाय दिवंक आमी आमचे होक सांबाळूंक जेजूची खुशी कितें तें सोदून काडूंक ह्या मिसांत बापाचो आदार मागुया. आणि ह्या सुरवातीच्या उतरांनी जे आयकुलेली उतरां आमचीच करून हे मिसांत वांटो घेवया. आनी जे वेळार आमचे सरकारी अधिकारी जेन्ना ते वायट करतात ताका सांगचे बोलतीक घोडी आमी भिवून ताका सांगूंक ना. ताका सांगल्यार आमचें कितें जातलें हे भाशेन आमी ओगेपण सांबाळलां, उगी रावल्यात. ते वायट करता ते करूं, आमकां आमचें मेवल्यार पुरो हे भाशेन आमची धोरण जाल्या. देवा लागीं बोगसोणें मागुया. आनी देवाचे बोगसोणें दाखोवन सगळीं म्हणया. हांव म्हणपात की सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणू सांगता मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत सदां सांकवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चड पवित्र देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. हे आयचे नोवेनाचे मीस भेटयता.
वॉलवाडो ईस्ट सेंट मार्क समुदाय तशेंच वॉलवाडो वेस्ट सेंट कॅथरीन समुदाय ह्या दोनूय समुदायाच्या कुटुंबा पासून देवान ताचेर भाग्यवन जॉन बातिस्ताची मजतीन आशिर्वाद घालून तांची पासून मागुया. हांव तुमकां खबर आसतली मोगोळ भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आमचे बॉर्डरीचेर लेह लडाख थंयसर चायना आनी इंडियाचे मदें तांच्या सैनिकां मदें केस्तांव जाल्यात. आमचे बी सैनीक मेल्यात, तांचेय बी सैनीक मेल्यात आनी भाशेन ही मारामारी सुरू जाल्या ती बेगीनूच बंद जावंक आनी शांती ह्या दोनूय देशांचे मदें आसूंक तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासरल्या सोरबंडाराक घेवन तुजे पोटचेक तयार करचे खातीर भाग्यवन जुवांक तुवें उपसयलोय. आमच्या आदले पातके जिणेक पाठ करून आमच्या सोरबंडारा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणूच्या सासना. भाग्योत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणांनो, सगळीं मनशां सरकारी अधिकारांक हालती रावची, कित्याक देवान दिल्या शिवाय अधिकार ना. अधिकार चलयतालांच्या हातान देवानूच अधिकार घाला. म्हणटच जी कोण अधिकार चलयतल्यांक विरोध करतात ती देवाचे इश्टापणेक विरोध करतात. विरोध करतात ती आपुणूच आपणाचेर खास्तीचें फर्मोण ओडून हाडटात. बरें करतल्यांक न्हय पूण वायट करतल्यांक की अधिकारांची भिरांत आसूंक जाय. अधिकाऱ्यांक भियेन नासतना आसूंक सोदताय तर बरें तें कर आनी ताची तुका वाखाणणी आसतली. तुज्या बऱ्याक ती देवाची सेवा करतात. वायट मात करशी जाल्यार भियोन राव. तोरवार घेवन रावला तो बेश्टोस न्हय. तो देवाची सेवा करता देखूनच वायट करतात तांचे कडसून तो देवाच्या क्रोधाचें फारीकपण घेता. म्हणटच देवाचे क्रोधाचे भिरांतीकूच लागून न्हय पूण तुमचें अंतस्कनूच तुमकां अशें करूंक सांगता देखून तुमी अधिकाऱ्यांक खालती रावूंक जाय. तुमी दोंड फारीक करतात ताचें कारण तेंच, कित्याक सरकारी मनशांक गास घेवंक वो आपलो कायदो पाळटात तेन्ना ती देवाची सेवा करतात. जण एकल्यान फारीक करचें आसा तें ताका फारीक करात. दोंड फारीक करूंक जाय ताका दोंड फारीक करात. शिदाव फारीक करूंक जाय ताका शिदाव फारीक करात. भिडा दवरूंक जाय ताची भिडा दवरात आनी मान दिवंक जाय तांकां मान दियात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो ताच्या काळार वस्तली प्रामाणीकपण आनी शांती. परतून म्हणात. ताच्या काळार वस्तली प्रामाणीकपण आनी शांती. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीट करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो नियानितीन तुजे पोरजेची मुनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीट करून दितलो. जबाब. ताच्या काळार वस्तली प्रामाणीकपण आनी शांती.
पर्वतांचेर लोकांक शांती उपसूं, दोंगराचेर तांकां नियानीत मेळूं. नितीन तो दुबळ्यांक राखता आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूंक आनी तांकां जबरदस्ती कोत्तेल्यांची पूड करूं. जबाब ताच्या काळार वस्तली प्रामाणीकपण आनी शांती. सुर्या वरी आनी चंद्रिमा सारको योगा योगा पर्यंत तो तोखतलो. मैदानार पावस पडटा तसो तो देंवतलो. जमीन भिजयतल्यास पावसाच्या थेंब्यान वरीत तो येतलो. जबाब ताच्या काळार वस्तली प्रामाणीकपण आनी शांती. उद्गार Soy sorbes por soy sorbes por soy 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 sorbes por soy sorbes por soy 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 Odor moja de macie Kazan kocu nowoda Olpon moja dziwacie Mapa boty ubata Soy sorbes fora Soy sorbes fora Soy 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 sorbes fora Soy sorbes fora Soy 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 सर्वेस्व तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोवे आसो मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मागीर फारिजियांतल्या आनी हेरोदीच्या पक्षवाद्यांतल्या कांय जाणांक ताका उतरां सांपळोवंक ताजेशी धाडटात. ते लागीं सरून अशें म्हणटात, गुरुजी तूं सोतेवंत आनी तुका कोणाचीच बिड्डा ना म्हूण आमी जाणाव. कित्याक तूं लोकांच्या तोंडाक पळयनाय आनी देवाचें वाट खरेपणी शिकयताय. तर शेजाऱ्याक पोट्टी फारीक करूं येता की ना आनी ती फारीक करची की ना तांचे नाडबेडया ओळखून तो ताका म्हणटा, तुमी कित्याक म्हाका हो फास मारूंक सोदतात. एक देणार म्हाका हाडून दियात, पळोवया. आनी ताणें हाडून दिलो आनी तो म्हणटा, हें रुपणें आनी बरोवप कोणाचें? ते म्हणटात शेजाराचें. परती पळोवन जेजू ताका सांगता, तशें जाल्यार शेजाराचें ते शेजाराक परतून दियात आनी देवाचें ते देवाक दियात. आनी आयकून ते अजाप जाले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगल बाबनिडो, अमेरिकेच्या देशांत जेन्ना तांचे घटना चलताली, द फ्रेमींग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन सुमार 1788 ह्या वर्साक एक मनीस, फांकी मनीस, ताचे लागीं हें काम दिलोलें हें कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करपाक. आनी ताचें नांव जावन आसा बेंजामीन फ्रँकलीन. आनी भाशेन तांची ह्यो एसेंब्ली चलतना, तांचे इजोमां चलतना हे ड्राफ्ट करपाक ताका एक संवय आसल्यो. तो एक संवय भितर काडटा, दिसपट्टी मागणें करपाचें. मागणें करून हे सगल्यो जमात्यो सुरू करपाचें. आनी हो बेंजामीन फ्रँकलीन हो कायदो घालता, कसली आमी बसकाक घेवं, कसली मिटींग घेवं, पयलें आमी मागणें करुया. कित्याक तो म्हणटालो, नथींग गवर्न्स विदाउट द पावर ऑफ गॉड. एवरीथींग गॉड गवर्न्स, एवरीथींग दॅट गवर्न्स इज बाय द प्रॉविडन्स ऑफ गॉड. म्हणजे जें कितें संवसारांत हे अधिकारी, सरकारी अधिकारी चलयतात ते सगळे देवाच्या हुकुमा प्रमाणे
देवाच्या हुकुमा प्रमाणे कांयच कितेंच हांगासर चलना, सगळें देवाचेर आसा. कित्याक मुगल बाब तो म्हणटालो खंय साम स्तोत्र 127. He used to quote this Psalm 27 where it is written, "Unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it." म्हणजे कितें हांवें समजून म्हणल्यार देवूच मुगल बाबून हें घर बांदता आनी जरी तर देव बांदिना जाल्यार सगळें आमचे कोश्ट होमत्या कडच्याक उदक. शानो जरी तर हेंच सांगणें आयज आमचे सरकारी अधिकारी आसात ताणें जरी तर घेवन हें आपलें राजकारभार आमचेर चलयलो जाल्यार आयज कितलें बरें जावपाचें. तुमी जाणात हांवें जें म्हणलां ते भाशेन आतां इंडिया आनी चायनाचे मदें हे भाशेन केसांव जातात. एंड वी नो वॉर वन्स स्टार्ट्स इट वील नॉट एंड एंड वॉर इज नॉट अ सोल्युशन. मारामारी हो हे भाशेन दादागिरी करून मुगळ बाबन केन्नाच आमचे प्रश्न सुटावे जावचे नात. आनीक आयज आमी जाणाव आमचो सरकाराचेर आमच्या प्रेझेंट सरकाराचेर आमी नदर मारल्यार न्हू जें तुमी पयलें वाचप आयज आयकलां आनी आमकां हें पयलें वाचपान भाग्यवंत पावलू रोमकाराचे चिडीन बरोवन सांगता, जाका अधिकारी आसात जोण एकल्याक मनशा रुपान वयर आसल्या अधिकाऱ्यांक तुमी खालते जावचें. कित्याक देवान दिल्या शिवाय अधिकार ना. आनी तुमी म्हणटले फादर पळय आमचे सरकारी वा सरकार करता सेंट्रल गव्हर्मेंट जें करता तें जरी तर आमी आयकूंक तें जर तर आमी तांचे पाडीत जाल्यार आमचो देश खंय पावतलो. कित्याक तुमी जाणात आसता न्हू ही पिडा येवचे पयलीं जावं इन द मंथ ऑफ आय वूड से जानेवारी ऑर डिसेंबर जानेवारी आमचे इंडियेक व्हडलो बोवाड चलतालो हो NPR हो NCCR हाचेर. म्हणजे जे कोण मायग्रंट्स आसात तांकां हे भाशेन कुशीन दवरप पूण तांचो प्लॅन हे भाशेन हिडन प्लॅन आशिल्लो. पूण तुमी जाणात देवाची पदवी मनीस नकळो ओळखूंक आनी जेन्ना ही पिडा आयली तेन्ना सगळे तांचे जे कितें करताले ते सगळे नाच जाले. कित्याक आमी जाणा मुगळ बाबू न्हू आयज जे भाशेन आमी आयकलां कसलोय अधिकार एनी ऑथॉरिटी दॅट मॅन हॅज इट कम्स फ्रॉम गॉड. देवासून तो अधिकार येता आनी जेन्ना मनीस देवाक जाय तें करिना आमकां हांगासर मेळटा. आपल्याचेरूच तो खास मागून धाडटा. ही इनवायट्स wrath of God. When the authorities don't do as God wants them, they invite the wrath of God upon themselves. तर मुखारच्यान आयज जेन्ना हो विशय आमी नियाळटाव म्हणजे राजकारणा सोबे आमचे हुस्को आनी जबाबदारी दाखोवया. जायते फावटी तुमी आयकलां आसतलें रिलीजन एंड पॉलिटिक्स शूड नॉट बी मिक्स्ड. आनी जेन्ना आमी इगोर्जीन कसलेंय पॉलिटिक्साचेर आमी शर्मांक कोतात जायते लोक म्हणटा फादर तुमी कित्याक पॉलिटिक्सान पडटात. तुमचे फकत इगोजीन रावन तुमी फकत शर्मांक करात इतलेंच. तुमकां हो मंत्री कितें कोता तें कितें कोता तें तुमकां ना तें तुमकां नाका ना मुगळ बाब न्हू तशें न्हय. तें राजकारणा सोबे आमचो हुस्को आनी जबाबदारी दाखोवंक आमकां जण एकल्याक कायदो आसा. कित्याक न्हू तुमी जरी तर ही घटना पळयल्यार खंयचेच देशाची इफ यू सी एनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ एनी कंट्री all these constitutions are based on values and these values they are enshrined in their sacred scriptures. तुम्ही जरी तर अमेरिकाच्या डॉलराचेर नोंदर मारल्यार आमकां थंयसर मेळटा इन गॉड वी ट्रस्ट. ते आदी मुगळ बाबू न्हू तांचे फावंडींग फादर्स आसा ताणें दे वर क्वायट रिलिजियस पीपल एंड दॅट्स वाय दे हॅड सेड दिस. But I don't know how far it is true now in the present case, with the present government. पूण मुगळ बाबू न्हू जेन्ना आयज हो विशय आमी नियाळटा तेन्ना राजकारणा सोबे हुस्को आनी जबाबदारी दाखोवंक आमकां सगळ्यांक कायदो आसा. कित्याक जायते फावटी म्हणटा
आमी कित्याक पॉलिटिक्सान पळोवपाचें? पॉलिटिक्स इज अ डर्टी गेम. ना मोगळ बाबू, नो, इट्स नॉट अ डर्टी गेम. आमकां सगल्यांक कायदो आसा, आमचो हुस्को आनी आमचो जबाबदारी दाखोवंक. कित्याक देवानूच मोगळ बाबू हो अधिकार दिला आमच्या कारभाऱ्यांक. आनी तुमी जाणात इट हॅज बीन प्रूव्ड इन हिस्ट्री जो सरकार आपलीच जबरदस्ती करता तो केन्नाच उरना. इट डजंट लास्ट. केन्ना ना केन्ना ताजो बसून जाताच. आनी आमी जाणा जेन्ना जॉन बातिस्ताची नोवेल आमी करता आसतना आमकां मेळटा पळय पुस्तकान हेरोद जॉन बातिस्ताक भियेतालो. ही वॉज अफ्रेड ऑफ हिम. कित्याक लोक मोगळ बाबू न्हू ताका सात्वीकपण मानतालो, लोक ताका रेस्पेक्ट दितालो. कित्याक जॉन बातिस्त सत्य सांगतालो. आनी हेरोद जाणा आसलो जॉन बातिस्ट जावन आसा सात्वीक मनीस, ताचे सोबेन कसलेंच भास्कळपण ना, कसलेंच तो फोट उलयना, पूण सत सांगता. तो भियेता. आनी अशेंच कितें आयज मोगळ बाबूनाचे शुभ वर्तमानांत हे फारिजेव आनी हे आसा ते हेरोदाचे पक्षाचे ते कितें करतात? ते जाणा आसले जेजू, ते म्हणटा सायबा जेजू, तूं लोकांच्या तोंडाक पडयनाय आनी देवाची वाट खरेपणी शिकयताय. ते जाणा आसले मोगळ बाबून जेजू वाट शिकयता ती सारकी. तरी पूण ते जेजूक मोगळ बाबू धरपाक हो प्रश्न घालतात. म्हणजे रोमाच्या अधिकाराक, रोमाच्या सरकाराक आमी पोट्टी फारीक करूं येता. कित्याक हो सरकार आमचे कितले पयशे खाता, आमी ताका टॅक्स फारीक करूं येता. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, एक नाणो तांचे लागीं मागता आनी नाण्याचें रूप पळयता. म्हणटा हें रूप कोणाचें आसात? आनी ते म्हणटात शेजाराचें. जरी तर हें रूप ताचें आसा ताजें ती ताका दियात आनी देवाचें ती देवाक दियात. कितें म्हणटालो जेजूसान? शेजाऱ्याक पासून अधिकार कोणें दिला? देवान दिला चलोवपाक. देखून आमी सरकाराचें आसा तें सरकार करपाक जाय आनी देवाचें आसा तें देवा करपाक जाय. देवाक सदांच पयली आनी वयली स्वाद दिवंक जाय. तर आयज हो विशय आमी जाणा मातशें डिफिकल्ट उलोवपाकूय आनीक अंडरस्टँड जावपाकूय. पूण 3 वस्तू मोगळ बाबून तुमचे म्हाका दवरता. जरी तर 3 वस्तू आमचे सरकारान दिसनात, वी हॅव द फूल रायट टू ओपोज देम ऑर टू वॉयस आउट. पयले सुवातेर जरी तर आमचो सरकार चिंतुया, पळोवया, इफ आवर गव्हर्मेंट प्रोमोट्स रिस्पेक्ट फॉर पर्सन, मनशांक मान मोगळ बाबू दिता जाल्यार हो सरकार खरेंच सारको. तुमी जाणात जेन्ना हे मायग्रंट्स ह्या दिसांनी पोत्तून गेले, बूक करून बिहारांत कोणें तरी घाल्लें वॉट्सॅपाचेर, ताका परतून येवपाक ताचे लागीं बासी नाशिल्ली, तांकां ताचे लागीं ट्रेन नाशिल्ली, तांकां टिकेटीक पासून पयशे नाशिल्ले. म्हूण हे सरकारान इतल्यो क्रोरांच्यो LED लायट्स तांचे इलेक्शन रॅली आसा ताका तयार केल्यो. तुमी जाणात हे बाबले मायग्रंट्स आपल्या घरा पावंक ताका हुस्को जाल्लो. कांय जाण चलून पासून वेताले, कांय जाण वाटेरूच मेले बुकेन. आनी असल्या मायग्रंट्सांक कितें करचें सुवातेर मुगळ बाबू कांयच तांचें करूंक ना. पूण जेन्ना ते आपल्या घरा पावले तेन्ना ताका वोट जाय म्हूण कसलो हो ताणें देस्पेस केलो फुंक्या भायर. कसलेंच मोल ना. दुसरी वस्त मुगळ आमी पळोवया, सोशल वेलबिंग ऑफ द ग्रूप. समज हो सरकार लोकांचे उदरगती पासून वावुरता, समाजीक प्रश्नांनी मिसळ जाता, हो सरकार बरो. तुमी मदींच लक्ष घालूंक जाता. हें कितें आयज चल्लां तें मुगळ बाबू आमचे इंडियेंत हें आमच्या व्हायरसा विशीं मुगळ बाबू खरेंच सरकार आमची काळजी घेता काय? हो सरकाराक पडला आपल्याचे जे कोण कॉर्पोरेट्स आसात तांकांच हे प्रोजेक्ट पास करपाचे. हे भाशेन काल हांवें सांगलां, आमची वायल्ड लायफ, आमची फॉरेस्ट झाडां आसात ती कातरपाची. ताचो हुस्को कित्याक थोडेशे जे कॉर्पोरेट्स आसात तांकां सॅटिस्फाय करपाक, तांकां खुशाल करपाक तांचें मन. आनी तेच सुवातेर जरी तर हो सरकार इट promotes stability, peace and security of the persons. समज हे देशांत रावन आमी सुरक्षीत आसा, हे देशांत आमकां शांती आसा, वो हे देशांत उदरगत आसा जाल्यार
हो सरकार आमचें बरेंपण पळयता. तरेसान ह्यो 3 वस्तू आमच्या नियाळांत आमी पळोवया आमच्या जिवितांत. खरेंच ह्यो 3 वस्तूचेर धरून आमचो सरकार पावलां मारता. हो जस्ट ऑपोजीट. मनशाक मान ना, रेस्पेद ना, सगल्यांचे बऱ्याक न्ही पूण थोड्यांचेच बऱ्याक हो सरकार वावुरता. इतलेंच न्हय, आयज मनशांक हांगासर रावपाक भिरांत दिसता. कित्याक मनशाचे भाशेन मनशाचे हक आयज माडवयतात. तर बागेवन जॉन बातिस्ताची मजत आमकां मागुया आनीक आमचे देशा पासत माग म्हूण बो करून हे पिडेंतली आमकां निवारूंक ताजी मजत आमकां जोड एकल्याक मागुया अशें आसा. उबी रावया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी राजकारणां सवें आपली जबाबदारी दाखोवन फावो तेन्ना तांकां शिटकावंक वायट पयसावंक देवाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. हे कोविड-19 पिडेंत सरकाराक पिडेवंताची सांबाळ करूंक खेरीत जबाबदारी आसा. तशेंच सगल्यांक इलाज मेळोवन घेवंक दर नागरिकाचो हक. तर सरकारान हाचेर अदीक मोल दिवन सगल्यांक खेरीत भाशेन ही पिडा सोंसतल्यांक सगळे गरजेच्यो सवलत्यो फावो करूंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. राजकारण चलयतल्या अधिकाऱ्या पासत मागुया. ताणें राज चलयतल्या आसतना दर एक पावल सांबाळून मारूंक, पोरजेच्या बरेपणान खातीर उपाय हाडूंक आनी सगळ्या धर्माक एकठांय करूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. हें नोवेन करतल्या सेंट मार्क आनी सेंट कॅथरीन समुदायाच्या भावा भयणी पासत मागुया. ताणें राजकारणां वरवीं आपली जबाबदारी वळखून घेवन फावो तेन्ना ती वापरूंक जेजूचें गोवाय तांकां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. ओगीच रावन आमच्यो खासगी कोजो बापाच्या हातांत घालुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. बोदळ बापा, जी मागणी आमी बल्ल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमचे गरजो आमचें मन भोव करून आमच्या सरकाराचेर अधिकाऱ्यांचेर तुजो आशिर्वाद पाठय आनी तुजेंच बरेंपण आनी तुजेंच देणी आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Undia ani soria buri, tuka
आमकां दिता जेजू बरी आमकां दिता जेजू बरी बाप्पा आमची किरकोळदाना जेजूचे माजरो गोसाव दे सगळ्यांक आमकां भुरग्यांक देवच्या जेजू सदांच रावदी बाप्पा आमची किरकोळदाना जेजूचे माजरो गोसाव दे सगळ्यांक आमकां भुरग्यांक देवच्या जेजू सदांच रावदी म्हजे बाबदे आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पोलीस सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमचे बापा स्नानदातार बागयो जो आव्हान संवसाराचें पाप काडलेल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो ह्या स्नानदाताराचो ह्या दिसांनी आमी नवेला समरुमताव त्याच निश्कळोक मेंढराक आमी तुका भेटूंक आयल्या ताच्या रक्तान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे उद्देशीन तो दुलोब मेंढरो जेजू सोर मनशाचो एकलो सोरबुंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखोय विस्ता आमचे सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वोयवोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासनचे देवा सोब काडी आनी सोब ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळांतून तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं ताका गोवाय करताय आनी तुजे सरवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमचे दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागणांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतान भक्तां सांगाती संदसान तुजी स्तुती आमी गायता. Povid, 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 Dolbaraco sorvesporto, Sorgani sosar pola, Duchas noi pova, Usorgito casoi so, Usorgito casoi so, Usorgito casoi so, Sorvesporaci navi, Ieta da caso, Usorgito casoi so, Usorgito casoi so, Usorgito casoi so. बापा खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरोन सुसूंक बेजा आदीं तेणें उडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची खाल्स. नवी आनी सास्तीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोगसुणे मेलच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेस तुमचे पासो तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो घुट परगटुया. Sumia Jesu ami onakata ani ekashikle biyeta Dikle patito oimanesu ami tuje moron porkota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणांची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आगे पृथ्वीचेर विस्तारली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलीप नेरी आमचे गौरी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दरमिल्ल्यान ते आमच्या बाबा मुनीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोजवळीत मुखार मोड पुडेंक फावो कर. हे मिसांत वांटो घेतात तांचे सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिचे पती भाग्यन जुजे भाग्यन दंडुता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासुंड सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी उमिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पवित्र बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासनांक आमेन. आमच्या काळजांत आशिल्ल्यो गरजो मागणी बो करून आमचे हुस्के दास्ती त्याच देव बापाचेर पातयेवन आमचे बापा म्हणटना हें मागणें आमचे मागणी बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक भोगता तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां तळ्ळेंक पडूंक दिनाका पूण वाटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सय वाटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडारा जेजू क्रिस्ताचे नेक आमी बरभाशेन उतरायता. तर आमकां तुज्या काकले 300 पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजपूत उलयताय सासणेच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तशी कूडन रगोतां शेंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास साडीना जावंक पूण तशें काकुतीर म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक पराकी आनी कर दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आमचो अधिकार बो करून सरकारी अधिकार देवा कडल्यान येता हे आमचे मतींत रिगोवंक उलो करता. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा एकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली.
उत्मीक कुमियाव म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता पोरोस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तोरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोर्सूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. तुझेच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विश्वासस्थान ओरोडांतल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे उत्कातिकान तुझेच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगाक दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नोपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोटाय दी. सोदपूस करतल्यांक वैजांक ही पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतांव. हें मागणें आमी कोत्तांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. भोव वर्ता देवा आमच्या सुम्या दोड बापा भाग्योन हांव स्नानदात्राच्या नोवेनाच्या दिसांनी सोडबुंडरा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वणांची वादी सोडूंक आपणाक फावना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कृपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनोद काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्वदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात राजकारणा सोबी आमचो हुस्को जबाबदारी दाव ताका क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
माग आमचे पासून भाग्य जो बावतिस्ता आमकां फावो जावचें जें देवान बासायलां तें प्रार्थुया सर्वेस्परा तुवें बासलल्या सोरबुंडाराक घेवंक तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर भाग्य जोवांक तुवें उपजयलोय आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोरबुंडाराचे जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलो करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी आमच्या सुम्या तुज्या जेजूचें नांव वे देवाचो आदार आमचे सोबे आसूं Sanctuam Batista, Rezugo de Cristo, Rogai, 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 a Jesus bono, Rogai, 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 a Jesus bono. Sanctuam Batista, Rezugo de Cristo, Rogai, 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 a Jesus bono.